हो आमचो KFPL one season आनी तुमकां जर कळपाक जाय जाल्यार हो केएफपीएल सिजना खातीर हे जे ब्लू शर्ट घालून जे भुरगे आसात, तेंचो मोठो प्रमाणे योगदान आसा. हो first time season one KFPL, Kotorem Premier Football League, first time खेळो जालो वता आनी आमी 100% एफर्ट घातलेले एक सक्सेसफूल करतलो म्हणून. आनी आमकां खरेंच बऱ्याच प्रमाणे 4 म्हयन्याची मेहनत, right from the beginning, planning, preparation, मागीर तशेंच रिगार्डींग स्पॉन्सर्स आमकां मेळिल्ले आसा आनी हांगासर आमी बऱ्या प्रकारे एक प्रोफेशनल फुटबॉल लीग केल्लो. हो फुटबॉल लीग आमी प्लान करतना आमी चिंतलेले की आमच्या पंचायतीन बरेचसे टॅलंटेड प्लेयर्स आसले आनी ह्या टॅलंटेड प्लेयर्सांक आमकां एकठांय हाडपाक जाय आसले. आनी अशें बी प्रश्न आसलेले की आमी स्पॉन्सर खंयच्यान हाडटले, आमी प्रिपरेशन कर केन्ना करतले. तशेंच आमच्या मदीं जो अमरेश होंडेकर आसा, रुपीन नायक आसा, विष्णू दळवी आसा, तशेंच दिप्तेश नायक आसा, तेंच्यांनी आपल्यो आयडियाज आमच्या फुडें पुटअप केल्यो आनी आमी आयडियाज आमकां कन्वर्ट करून आमी एक एक्जिक्युशन केल्लें आसा आनी हांगा तुमकां रिजल्ट पळोवपाक मेळटा. केएफपीएल सिजन फक्त यंगस्टर्सा खातीर आसा आनी यंगस्टर्सा खातीर आमी योगदान दिल्लें आसा.